अशेच तरेचो हो जो प्रकार जो आसा की अशे जे गांव जे आसा अर्बन हितून घालपाचो त्या वेळच्या हेंच्याच सरकारान केल्लो, पूण सगळे गांव जे आसा ते एकवटान रावन त्या वेळार स्क्रॅप केल्ले. आमकां हे तुमचो अर्बन जो स्टेटस जो आसा तो आमकां नाका. हांव खास करून आमच्या गांवाच्या लोकांक सांगूंक करता आनी त्याच बरोबर बाकीचे गांव जे आसा आमचे टोटल 56 गांव आसा, 56, जेचे नोटिफिकेशन तेंच्यांनी जारी केल्लें आसा. तर हेतून जातलें कशें आमी पळयता. आमच्या गांवा कडेन जर नजर जर मारली जर जायत, इट इज फूल ऑफ बायोडायवर्सिटी. आनी जेन्ना हांगासर अर्बनायजेशन जातलें, आमकां चडांत चड जो भंय जो आसा तो आमची जी हांगासरली शेती आसा त्याचें कन्वर्शन हें निश्चित आसा. त्याच बरोबर आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांत अजून आमची ओल्ड जी आसा, पारंपारीक जी घरां आसा ती आसा, तेचेर गदा येतली. आनी हितून आमच्या ह्या घरांनी जे जॉयंट जे सगळे आमची फॅमिली जी रावता पळय काय ते कशे भशेन हांगासर त्या घरान आपल्याक स्वताक एकोमोडेट करता. हे अर्बनायजेशन आयल्या नंतर तुम्ही आता पळयलां आसतलें पणजे सारक्या भागांत भाटले म्हण, मागीर ते हितून वच सांतिनेज वता, सगळ्याक वता की पयलींचे जे पळय कितें घरां बी आसली न्हय तें ती दिसना आतां तुका. थंय बिल्डिंग्यो उबे रावल्ले आसा. हांगासर तशेंच जातलें. आनी अशें जर जालें जर जायत, आमच्या हांगासर नॅचरल जे रिसोर्सीस आसा हांगासर, ज्या सारके आमचे तळें आसा, सामकें तयार लेक आसा, हेका खूब आमकां मार बसपाचो आसा.